आमचे माजी मुख्यमंत्री तशेंच आतांचे मंत्री बाबुराव नायक तांकां स्वर्गवास जालो हें आयकून अति दुख्ख जालें। कारण असले ह्या आमच्या समाजान अशे लिडर जावप आनी अशे नावलौकीक मेळप हें बरेंच जुळून येयलें। अशे लिडर मेळपाक आमकां बरें म्हणजे बरेंच मुश्कील। आनी आज जो देवा कडेन तो गेलो आमकां खरोखर अशें दिसलें की एक आमचो मोठो हिरा हरपला। कारण म्हाका याद जाता की जेन्ना आमचे उजगांव फोंडा मतदारसंघान जेन्ना आसलें तेन्ना म्हाका 20 वर्सां पंच म्हणून काम करपाक, सरपंच म्हणून काम करपाक आनी जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून काम करपाक म्हाका तेणी खरोखरच बरी संदी दिली। आनी हेजो विसर हांवूच न्हू तर सबंद कोण विसरपाक शकना। आनी असली व्यक्ती आमच्या सारकिल्ल्याक देव मनशान मेळ्ळी। हांव खरोखरच तेजे आमी सामके ऋणी आसा आनी हें ऋण आमी तेजें केन्नाच फारीक करपाक शकना। कारण आज हांव तेजे कडेन मागता की तेज्या आत्म्याक बरी शांती लागची आनी तेज्या भुरग्यांक ही कारकीर्द चलोवपाक देवान बरें आयुश्य दिवचें हें सांगून हांव ताका एक श्रद्धांजली अर्पण करतां।